कशें आसा पळय फायनली कोर्ट ऑर्डर तेजेर हांवें डायरेक्ट रिएक्शन पण म्हाका दिसता की ज्या वेळाचेर इलेक्शन डिक्लेअर जालें त्या वेळाचेर तेन्नाच कोर्टान तें डिसिजन कोर्टान जर दिल्लें आसता मातशें पयलीं दिल्लें जाल्यार बरें जावपाचें कारण कितें आसतलें सगळे व्हडले लोकांनी वोटिंगूय केलें प्रचार सगळे ऑल पॉलिटिकल पार्टीज सगळे वचून काम केलें कॅन्डिडेट पावले सगळे भोंवले आनी लास्ट मिनीट वोटिंगूय थोड्यांनी केलें तेंचे पोस्टल बॅलट ओल्ड एज तेणी केलें आनी लास्ट मिनीट फाल्यां वोटिंग म्हणजे म्हाका दिसता हें घेवन पोलिंग बुथाचेर ऑफिसरूय पावले आसतले थोडे तर थोडे डिसीज मातशें बरें दिसना फायनली जो कोर्ट ऑर्डर क्लियर करता पहिल्या सभा ते कशें आसा पळय पार्टीचें इलेक्शन जायना तें हें सगळं लोकलय जायना इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया इज अ ऑटोनॉमस बॉडी फायनली ते डिसायड करता तेजेर पार्टी आनी गव्हर्नमेंटूय कांय करपाक पण इथून बीजेपी जिंकताली डेफिनेटली 100%. रितेशाक तिकीट मेळपाची ना रे हांव तेजेर हांव म्हणजे हांव फक्त हेचेर प्रतिक्रिया दिली ऑपोजिशन म्हणटा की डेलिबरेटली पार्टीन केलं रितेशाक तिकीट दिवपाचें नासलें अशें कितें पॉलिटिक्स आज कितें आसा ऑपोजिशन आपल्याक जाय तें उलोवंक शकता पूण भितरल्यान तांकांय सगळें खबर आसा तांकांय त्रास जाले ते भोंवले न्ही आमचे जशे कार्यकर्ते लिडर भोंवले तशे ते भोंवले सगळ्यांकूच त्रास जाले पूण एज अ ऑपोजिशन म्हणून तेंच्यांनी प्रतिक्रिया दिवची पडटा ते काडून रुलींग आहा तेंचेर खापर घालूंक पडटात न्ही ते पडटले तांकां आपलें काम करचें भारतीय जनता पार्टी जिखतली हेजी आनी फुडल्या 17 वर्सांनी बीजेपी जिखतली